एवरीवन कशें तुम सगळीं बरो आसता म्हण आनी आतां जालें कितू जालें टायम 10 जालें आतां आमकां 1 वरा भितर 1-1.5 वरा भितर मडगांव सोंपून पावपाचें कित्याक वत तेश न्हू पयलें मातशें येयलां वत सो मागीर थंय स्टॉक चड येना आतां अशें मडगांव येता अशें काम मारलेलें तें कित्या तें मागीर दाखयता आनी चोयता आतां कितें तें पार्किंगाचें बेजार येता म्हाका थिंगा मडगांव पार्किंग हें करपाक आनी हांव आमी मोन आहा गुड मॉर्निंग कर गुड मॉर्निंग आनी सकाळीं रीड केलो हांवें इंस्टाग्रामाचेर एक पोस्ट 12 ते 3 मत भायर सोनाकाय चड हीट आसता सो आतां आमी 1.5 वरा भितर वचोन घेवन रोखडें येवपाचें की ताडो वयताय तें आनी मागीर दाखयता तुमकां आमी पावली मारगांव आनी म्हाका कितें जालें तें घेयलें बी आनी हें शॉप न्हू नुरा गेलें सो आमी चडशें नुरा पर्यंत वयताय काडपाक कित्याक तेका न्हू वरायटीज आसता मेटेरियल आनी मागीर आमी घरा येवपाक बायसोली येता आसता म्हळें तें पिया तोंड आनी एक्चुली न्हू हांवें थोंडे बी पिवपा बंद केलोलें पूण जायना गरमी सोंसपा सो थोंडे पिवपा पोटा ती चोवपाची मागीर थंडी जाता कितें जाता हीच बसी पिता पावली मडगांवसून आत्तां पावलें चेंज केला व्हिडिओ कोतोलें आनी मेटिरियल घेयला एक दाखयलो न्हू मेटिरियल घेवपाक गेलो सो थिंगान एक चोयलें आनी कित्याक लागून तें गेलें तें हांव मागीर सांगता तुमकां कितें करपाक कोणाक गेलें तें आनी तें घेवपाक गेलो असो आनी एक चोयलें सो थिंगाय तें एक घेयलें आनी अशें करून म्हाका जायत पाट जाता एक पाट चोयलें न्हू आनी तें मागीर घेयलो ना सो तें दुसरे पाट गेल्यार कॅशें मेळपाना म्हाका सो हांवें म्हळें आसतना घेतोलें आनी कांय गेलें ना चडशें फ्रुट्स घेयले फ्रुट्स म्हळ्यार वॉटरमेलन घेयला आनी नुस्त्या घेयला आनी तांकां स्लिपर्स घेयले मामी आनी डॅडी आनी म्हाकाय घेयले आनी हांवें म्हूण गेलो न्हू 1 वरान शेतो जातो पूण ना 1 वरान जायना सारकी मडगांव लूट आनी वत जायना आनी चल मागीर मेळटा चोया केदो कितें कोतो तें खबर ना चल मागीर मेळटा वॉटरमेलन हाडो तें खातोताय चोयात केसो आहा तें हां दिसता तेशें मातशें रेड रेड दिसती पोटेशें कित्याक पयर हाडो हांवें दोयलें भितर चोया ओके आहा अशें चोया स्वीट आहा गो गोड आहा चोया चोय व्हिडिओ कॉलाचे हाय हाय कर गो हाय रांदता तें आतां तेका व्हिडिओ कॉलाचेर आसलोली आमी तुगोत सो आज फ्री जाला आनी तुका एक व्हिडिओ घेत म्हणून सांगिल्लें आतां कितें उलयना कांय उलयना ओगे चोयतलें चोयतलें ओगे व्हिडिओ कॉलाचेर रांदतालें कितें रांदिल्लें तें सांग दाळ केलाय तिका केन्ना करूं ना केन्ना टेस्ट करूं ना फर्स्ट टायम केला फॉरेस्ट आनी सो फ्रायडे सो दाळ खावपाक वेज खावपाक आनी कितें केलां दाळ रायस आनी पापड आनी हलवा गाजर हलवा फर्स्ट टायम ट्राय केला खबर ना कितकोन जाता आनी मुगे शेफ पिझ्झा डिकोस्टा कित्याक यूट्यूब आहा बट यूट्यूबाचेर चोयन कोताय तेश कोन्न आमकां आख्खे वस्तू आसनाय कितकोन करपाचें कितें घालपाचें सो शॉर्टकट लायक ते सांगत म्हाका कितें घाल आनी कोर तें आनी तेका न्हू कांय रांदपाक कोणालें पूण आतां सोगलें रांदिता सोगलें शिकिला रांदपाक कितें कोकोनाय तें इंसान कोता हय रांदपाक कोणालें म्हाका खबर ना हिंगेन जायत चेंजीस जालाय कितें घान रांदिता आनी जालें नेक्स्ट डे आनी काल म्हाका विडिओ एंड घेवपाक मेळोना आनी भायलो मातशें आवाज जाता ते कितें कोताय थिंग रस्त्यार पोतून
माती अशी आहा ती काटाय आनी बेश्टें इग्नोर कोराय. काल व्हिडिओ एंड घेवपा मेळो ना कित्याक काल मातशें तकली बी जड जाली सायन्साक काल सकाळीं वता मावल न्हू त्यामुळे आतां घेतो हांव सकाळीं आनी म्हाका व्हिडिओ एडिटींग करपा जाय आतां. आनी ओके तुमी चोयला आसता न्हू मुगे भयणीन व्हिडिओ कॉलाचेर तें सांगिल्लें तें रांदतालें आनी कितें सो न्हू तें खरें तेका न्हू रांदूंक कांयच कोणालें तेंगे येयलें कामासून येयलें ड्युटीसून येयलें न्हांवतालें ब्रेकफास्ट कितें करपाचें करतालें न्हिदतालें सकाळीं ड्युटी मागीर सायन्सा ड्युटी टायमार पोतून वयतालें एक वस्त कोन्न आहलें तें. पूण आतां तें व्हिडिओ कॉलाचेर रावोन कोणा जाल्यार एक म्हणजे कितें कोणा तें जाता आनी आतां सारकें परफेक्ट कोता. पूण मिस्टेक जाता न्हू ती फर्स्ट कुकिंगा तुगे जाता मिस्टेक कोण परफेक्ट ना मुको पासून जाता. सो कितें तरी कोता म्हणजे शिकोता करपा आनी मामी देखून सरप्रायज जाता तें एक विचाराय ती सांगता तुमकां तें कितें कोता तें एक वस्त पासून तें न्हू तेका जायना आहलें करपा एक फेर हिंगा आहलें न्हू तें फेर पासून आहलें तेगे सगलें कामां वचपाचें हांव रेडी कोन्न दितालें. आनी आतां इतू तें अशें कोन्न जालां हांव एक पाट न्हू हांव सरप्रायज जाता मुगे भयण रांदूं शिकेल काय म्हूण विचार सांगता ती तुमकां कितें कोता तें थिंगा. हें कांय कोन्न आहलोलें सकाळीं उठ्ठालें वयतालें कामाक सगळें रेडी करून दिवपा जाय आहलोलें. पूण आयज मुगे चेडूं इतूलें कोता इतू म्हाका खुशालकाय कोता इतू हें कोत म्हूण म्हणजे दोगांय न्ही भुरगीं हें म्हूण व्हडें आहा तें कोतालें तें कांयच कोन्न आहलोलें. पूण आतां जायतें कोता मुगे चेडूं जायतें तें मुगे दोगांय न्ही भुरगीं आहाय तीं म्हाका इतूलें देवान इतू बरीं भुरगीं दिलें म्हाका. मातशी इमोशनल जाली आनी हेचेर हांव आमगे व्हिडिओ एंड कोता. सो तुमकां लायक जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कराय. बाय बाय.